वेलकम बॅक टू माय चॅनल आनी समजता सगळीं तुमी बरी आसात म्हूण आनी आज हांव तुमच्या मुखार घेवन आयलोलें आसा म्हजी आनी एक न्यू रेसिपी ती जावन आसा होममेड चिकन तांदुरी करपाची। तर आतां ही होममेड चिकन तांदुरी कितको करताय ती तुमकां दाखयता। इट विल बी विथआउट एन ओवन ओ ग्रिल कोन आसतना करपाक हांवें हिंगा एक 1 kg मायज चिकन घेयलो आसा। तेका हांवें एश कोन्न स्लीट गायलो आहाय, हे भाशेन स्लीट गायलो आहाय, एक आटीन 4। तर आमी आतां हें पयलें मॅरिनेट कोतली जिंजर गार्लिका पेस्ट लावन। सो आतां हांव तेका सॉल्ट घातां, हें सॉल्ट आमी बरें राब करया तेका। आतां हांव ही जिंजर गार्लिकाची पेस्ट घातां। ही जिंजर गार्लिका पेस्ट तुमी बरी लायाय कित्याक बरें मॅरिनेट जावपा जाय न्हू। आनी आतां हांव एक लेमनाचो ज्यूस काडलो आहा तो घातां। तर आमी ही जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी हें लेमन लायन लेमना ज्यूस लायन अरावंड 15 to 20 मिनट्स आमी दवरया। तांदुरी करपाक आमकां मसाला करपाक कितें जाय तो कितको करपा तो आतां हांव तुका कितें इन्ग्रीडियंट्स आहाय ती सांगतलें। हिंगा हांवें घेयलो आसा जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयलो आहा अरावंड 3 टेबल टीस्पून, 2 टेबल टीस्पून हांवें चिली पावडर घेयलो आसा। आमकां जाय कर्ड अरावंड 3 टेबल टीस्पून। हांवें हिंगा गरम मसाला घेयलो आहा 2 टेबल टीस्पून, 2 टेबल टीस्पून हांवें कस्तुरी मेथी घेयलो आसा। हिंगा हांवें जिरा पावडर घेयलो आसा, क्युमीन पावडर, आनी हिंगा हांवें कोरिएंडर पावडर घेयलो आसा आनी 2 टेबल टीस्पून हांवें तांदुरी मसाला घेयलो आसा आनी 2 टेबल टीस्पून हांव ही मस्टर्ड ऑयल घातलें। आमगेलें चिकन हेचें बरें मॅरिनेट जाता अरावंड 15 to 20 मिनट्स जायत येयलो आहाय। तर आतां आमी हो मसाला आहा तो इन्ग्रीडियंट्स सगळे आमगे रेडी दवरया सेकेंड मॅरिनेशन आमगे चिकन तांदुरी। हेचो हांव कर्ड घेता, तुमच्यान कसलें कर्ड यूज करूं जाता, इदर आरोग्य जावं अमूल। तर हांवें आरोग्या कर्ड घेयलो आहा आनी बरें हेचें तीक कर्ड आहा, पातळ एश घेयनाकाय। सो हांवें 3 टेबल टीस्पून हांवें जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयलो आहा ती घालया। रेड चिली पावडर घातां, गरम मसाला आहा तो घातां, कोरिएंडर पावडर घातां आनी होचो क्युमीन पावडर, जिरा पावडर आनी होचो हांवें तांदुरी मसाला पावडर घेयलो आहा तो येदोसो आहा तो घातां। आनी हांव हितून कांयच फूड कलर बी कांयच यूज करपाना। तर आतां ही 2 टीस्पून आहाय ती हांव मस्टर्ड ऑयल घातां। सो हांवें कस्तुरी मेथी घेयलो आहा ती मातशें एश कोन्न हातीचे 2 क्रश करून तुमी ती घाले। आनी आतां हें सगळें तुमी बरें मिक्स करपा जाय, लाम्स फॉर्म करपा दिवपा जायना, कर्ड बरें मिक्स कराय तुमी। जात जाल्यार तुमच्यांनी फूड कलर आहा तो मातशें एवॉयड कराय, फूड कलर घाली नाकाय। आमगेलें बरें मिक्स करून जाला, येदेशें हांव सॉल्ट घातां, तुमगे टेस्ट प्रमाणे तुमी सॉल्ट यूज कराय कित्याक ऑलरेडी चिकनाक सॉल्ट लायलो आहा। तर थोडेशें हे मसाला घातां। आतां आमी हें चिकन आहा तें सेकेंड मॅरिनेशन हांवें कोतली, तेजे एक्सेस कितें वॉटर उदो सुडोल जाल्यार लेमन आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट लायन तें तुमी यूज कोनाकाय। सो हांवें 2 टेबल टीस्पून हांवें कोरिएंडर पावडर घातली, 2 टेबल टीस्पून हांवें मस्टर्ड ऑयल घातली आनी 2 टेबल टीस्पून हांवें
सो आतां हो मसाला आहा तो बरो हे चिकना लायता. हे बरे अशें करून स्लिट्स काट गायलो आहाय तितूंकूय बरो तुमी हो मसाला लायाय. अराउंड 2 hours or more than 2 hours ओवरनायट पासून तुमी तरी मॅरिनेट करून दवरलें जाल्यार एकदम बरें जातलें. 8 hours करून गेले जाल्यार टेस्टा बरें एकदम बरें जाता. ओ मिनिमम 2 hours. तर हांवें अजून प्री हीट करपा दवरलो आहा. आतां अशें करून एक स्टँड घाता आनी ते स्टँडाचेर एक हांव अशें करून ताल्लो. कुकरा लिडाची ही राबर काडपाक जायी आनी विसल काडपा पडटा. आनी आतां आमगेलें हें मॅरिनेट केलो चिकन आहा तें हांव तितून घातां. कुकर हांवें होचो बंद केलो आहा आनी तेजी विसल काडल्या भितर राबरास ती काडल्या. तर आमकां आमी 25 to 30 minutes हे मिडियम फ्लेमीचेर आमी ते कूक करपाचे. आमगेले तांदुरी चिकन हेचो रेडी आहा आनी तेका हांवें तुमकां सांगलें 30 minutes एश जातो म्हणून. बट इट टूक 50 minutes. 20 minutes एक्स्ट्रा जाल्यो कित्याक हें व्हडलें चिकन आसलोलें. तर आतां आमी तें काडया आनी आतां हेजे मातशें तेका भाजिता. हे हाय फ्लेमाचेर मातशें भाजून दवराय तुमी. लावपा जाय जाल्यार मातशें तुमच्यांनी ऑयलूय लावपा जाता. आनी तांदुरी चिकन आहा तें टर्न करूया. चिकन हेचें आमगे रेडी आहा. आतां हांव काडटा एका आनी तुमकां तरी मातशें स्मोकी फ्लेवर जाय जाल्यार हांवें होचो एक कोल्ड रेडी केलो आहा. आनी तेजे वयल्यान हांव बटर घातां. इदर तुमच्यान घी पासून घालूंक जाता वो ऑयल पासून घालूंक जाता फॉर स्मोक. तरी कोणा स्मोकी फ्लेवरा जाय जाल्यार हेचो अशें करून तुमी हें करूं जाता. सारकी रेस्टॉरंट स्टायल, होम मेड रेस्टॉरंट स्टायल चिकन तांदुरी हिचो आमगे रेडी आहा. सगल्यांनी तुमी ट्राय करची. आनी हांवें हेका कसलो फूड कलर घायलो ना. तुमकां सगळे इन्ग्रिडियंट्स दाखयलो आसात कितको करपाचें आनी कितू घालपा तें. तर सगल्यांनी ही म्हजी रेसिपी ट्राय करची. And please do like, share and subscribe to my channel. Thank you for watching and God bless you all.